आयज एक स्टेटमेंट तुमचो येयला पेपराच्या देखून एज फार एज अटल सेतू आनी आदी कितें एग्जॅक्टली हेजेर तुमी हो स्टेटमेंटाचेर स्पश्टीकरण दिवचें मातशें. खरें म्हणल्यार हो जो स्टेटमेंट जो आयिल्लो आसा हो स्टेटमेंट हांवें असो केन्नाच म्हणूंक ना. हो पर्पजली स्टेटमेंट ट्विस्ट केल्लो आसा. पत्रकारान म्हाका ज्या वेळाचेर एक प्रश्न केलो की कला अकादमीचो स्क्लॅब कोसळिल्लो आसा अशें स्कॅम म्हणटा, हांवें ताका प्रतिउत्तर दिता आसतना म्हणिल्लें आशिल्लें की कला अकादमीचो जुनो स्लॅब कोसळ्ळो तो कसो स्कॅम जावपाक शकता. उदाहरण जर घेवपाक जर गेले जाल्यार अटल सेतू जो आसा त्या पुलाचेर बरेचश्यो काही गोश्टी जाल्ल्यो आशिल्ल्यो ताका आमी स्कॅम म्हणपाक शकता काय कितें, कारण ओपन करून तो परत चालू केल्लो आसा बारीकशे मेंटेनन्स रिपेर करपा खातीर, कारण ही नॅचरल कॅलॅमिटी जावन आसा. कारण ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी स्टेटमेंटाचो अनर्थ करप हें अत्यंत चुकीचें आसा. खास करून मिडियान सुद्दां हेजेर काही गोश्टी लक्ष दिवपाक जाय. आज विधानसभा चलता आणि ह्या संदर्भात रितसर आमचे सभापती जे आसा त्या सभापती कडेन सुद्दां हेचो कॉग्निजन्स किंवा काही गोष्टी सांगपा खातीर हांवें मनाची तयारी दवरलेली आसा. सो तुम्ही स्पीकराक सांगताले बाबा स्पीकराक सांगपाक जाय काही गोष्टी चुकीचे स्टेटमेंट आज घालून आज गोंयाक आज दिशाभूल करपाचो प्रयत्न बरेचशे जाण मिडियाय करता हेवूय आज सिद्ध जाल्लें आसा.